आज एपिसोड असो मुखल स्पर्धिक असा ओविन रेबेलो हाय ओविन एंड वेलकम टू द शो थैंक यू सो मच ओविन तुझे नाव आंतत विन मळे विक्ट्री असा आ आज एपिसोड तू जिक्षीगी आसूंक पुरो गुतू ना काले करता म्हणून म्हणल्यार म्हाका होप आसा जाता म्हणून आनी देवाक सोडलें तुजे कुटुंबा विशयान आमकां सांग म्हणल्यार आमचे एक्चुली बेसिकली म्युजीक फॅमिली म्हजे डॅडी आमकां ल्हानशेसावन आमकां ट्रेनींग दिवन म्हणल्यार डॅडी किबोर्डान प्ले करतालो ल्हानशेसावन सो म्हजे दट्टू ताजे डॅडी तो शिकलो मागीर डॅडी म्हाका सिंगिंगानूच शिकले डॅडी बेसिकली तशें आमी व्हड जाल्ले उपरांत आमी ते करियरांत कंटिन्यू करून गेले आमी तशें खंयचे पदवेंस लायतो मारिया मारिया म्हणून आसा तेंतून कित्याक हें पर्टिक्युलरली तुवें विंचलें एक्चुली म्हजें फेवरेट वन आनी काले म्हणल्यार डॅडी पयले तेंचे विल्फी सराचे एक्चुली दुबयन सॉरी बारीनंतू पफॉमन्स आसले त्या दिसा ते सॉंग तांणी सिंग केल्ले ते पळोवन म्हाका आयकून आयकून तें म्हाका मस्त मनाक लागले सो तेंतू प्रॅक्टीस करया म्हणून डॅडीक सांगलो सो ते आमी प्रॅक्टीस केले ते तुका बरें मागता ऑल द बेस्ट देव बरें सूर्या जर म्हाका मोजा देवा एक बरपी जावन रसलो मोगा तुका सुवर्ण एक ग्रंथ लिखतो आसलो तुजो हात घेवंक माणका सात दर्य उतरोन आयला तुजे मुक्त रूप सळका काळजांत मोजा कंसला तुजो हात घेवंक माणका सात दर्य उतरोन आयला तुजे मुक्त रूप सळका काळजांत मोजा कंसला काळजांत मोजा कंसला जर म्हाका मोजा देवा एक शिल्पी जावन रसलो रुपणे तुजे सुखांतो आराधन करतो आसलो तुजो मोग म्हाका कितलो नाय तो मेजूंक जावसो ह्या जिवाक तांकता तितलो तुका मात्र हांवें दिवसो तुजो मोग म्हाका कितलो नाय तो मेजूंक जावसो ह्या जिवाक तांकता तितलो तुका मात्र हांवें दिवसो तुका मात्र हांवें दिवसो जर म्हाका मोजा देवा तुजो नोरो जावन रसलो मोर
तापसून मोगा तुझ मोग करतो असलो हो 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 हा हो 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 ओविन येस फादर अपूर्व बायन तुवें गायन केलें थँक्यू सो मच फादर तुज्या गायनाची बरोवणी करच्या पयलें ह्या पदाचें बॅकग्राउंड समजून घेवया मीनाबाय येता मीनाबाय हांगासर आसा मोग आनी मैपास फिल्मांतलें पिंतुरांतलें अपूर्बायचें गीत देवादीन कोंकण कुगोळ विल्फी रेमिबसान गायिल्लें मीनाबाय हांगासर आसात उपेंद्र कुमार हो संगीत डायरेक्टर ताचें म्युझिकींतलें ग्रेस्त गीत ताचें वायलीन पिसेसींतलें ग्रेस्त गीत ते रेकॉर्डींग जाता आसतना मीनाबाय तुमचो इल्लो अनुभव आमकां सांगलो जाल्यार आतांच्या भुरग्यांक म्हणी तो वळखशें तुमी रेकॉर्डींग करतल्यात स्टुडियोचो अनुभव एक संगीत घे आमकां दायज फादर 1977 हें भौशा सॉंग रेकॉर्ड केलें प्रसाद स्टुडियोंत मॅड्रासांत आनी ते पयल्या फावटी आमी त्या स्टुडियोंत तितल्या म्युझिशियनां उडटूक आनी त्या व्हडल्या स्टुडियोंत आमी रेकॉर्डींग करचें पयलें पोवत मरिया म्हणलें मरिया विल्पींनी तें गायन केलें आनी तें सिंग करता आमी मुस्तो भियेल्या मुस्तो टेक्स करता म्हळ्यार एक टेक कट केल्यार सगळें सॉंग जाता कट जाल्यार मोदें परतून रीत म्हणचें पडटा मुस्तो टेक्स पयलें वय डिजिटल नातलें पयलें तें स्पूल सिस्टम म्हणून आसलें एकल्यान मिस्टेक केल्या आनी एकल्यान करी आतां म्हळ्यार डिजिटल कॉपी पेस्ट येवन आनी घडये भितर जाता तो वळच्या म्युझिशियनाचें पळय तें क्वॉलिटी आनी तांचे त्रास म्हणटा हांव कश्ट एका दिसान एकच सॉंग जावचें आमचें आतां चार सॉंग जाल्यार चार दीस काडला कोण आमी चिंता पूण तें मरिया सॉंग तीन टेकी भितर जालें विल्पीन सिंग केलें तें आमकां मस्तो संतोश जालो म्हळ्यार बेगी बेगी आमी सिंग केलां तांकां ह्या जॉब जालो आमी तितलो पार्ट सिंग केल्लें तुवें गायन केलें पदासम त्या फिल्मांत आनी म्हाका ना थंय बरें अप्रुबाय जालां आनी पी बी श्रीनिवासान गायन केलें मोग आनी मायपास आतांच उलोवया म्हणजे त्या फिल्माचो प्रस्ताव आयलो देखून मोग तुजो कितलो आशिल्लो इतलें तें संसारभर नांवाडदीक घे तो एकलो कन्नडा फिल्माचो नांवाडदीक गावपी ताका ताची विंचवणू आनी ताणें गायन केल्ली रीत आनी कांय संगीत घे आमकां अनुभव तो पी बी श्रीनिवास म्हणून तो आतां देवादीन जाला पद ताणें एम पद मोग तुजो कितलो आशिल्लो ताका दिल्लें विल्पीन ताची उतरां मस्त एक गडी म्हणली गडी म्हणचे ताणें गाडीत म्हळां तें मस्त पोटी विल्पीन सामान केल्यार तें समजावं नासलें म्हणून ताका समजावं नासलें मागीर लास्टाक सोडून सोडलें आमी आनी ताका 11 टेक्स म्हणसर ताचें ओके जावं नासलें आनी 11 टेक्स ताणें काडटना म्हाका ताचें उट्टुकूच ताच्या कॅबिनांत रावंक आसलें सिंग करूंक म्हाका काली लास्टाक हमींग आसलें त्या हमिंगाच्या वेळार हांव भियानच ताचें उठ रावतालें 11 टेका म्हणसर जाता 11 टेक ताचें ओके जावं येतना लास्ट जाताना म्हाका इतलें भिरांत भोगली की जर तर म्हजें हमींग पाड जालें जाल्यार तें सॉंग पुरतून करून त्या डायरेक्टराचे म्युझिक डायरेक्टरचे म्हाका गाडी आयकूंक पडटलें म्हणून तितली भियेताली हांव भियेली पूण 11 टेकार म्हजे आमी समाज जाले ताचे सॉंग समाज जाले पूण तें आज अमर जालां तें पद देखून आमी ह्या पदाक ह्या फिल्माक शाबासकी पटयता आतां ओविनान तें गायन केलां ताची बरोवणी करया ओविन तुवें बरेंकन गायन केलें तुजें सगळें आमी एन्जॉय केलें म्हजे संगाती वरयणार हांवें सांगच्याक वपदा म्हण हांव चिंता बरो ताळो आसा तुजो एन्ड यू आर एन्जॉयींग तूं ताजें आस्वादी सुद्दां म्हणटात न्ही तूं एन्जॉय करतलें एक्सप्रेशन तुजें इनवॉल्वमेंट बरें आसलें यूज ऑफ मायक्रोफोन तुवें कसो मायक्रोफोन यूज करचें म्हणलें उतर एक्सेप्ट फस्ट हमींग आमा तेलो वॉल्यूम जोर जालो तें वॉल्यूमी कशें कंट्रोल करचें म्हणलें एक तुका शाती आसचें पूण एकच एक कांय म्हणटात ड्रॉबॅक वा पॉयंट म्हाका मेळ्ळो निमाणें येता आसतना तुजो टॅम्पो म्हळ्यार ऑफकोर्स वॉल्यूम म्हणचें न्ही हांवें तुजें गायन करचें त्या एक्सप्रेशनाचो टॅम्पो मोमेंटम टॅम्पो म्हळ्यार तो बोलो हाणें आमच्या डॉल्लान सांगलो टॅम्पो न्ही तो 406 तो मोमेंटम इल्लें ड्रॉप जालें बरें म्हाका भोगलें म्हळ्यार तें तुवें खंयच्या जोशार सुरू केल्लें पळय एक्सेप्ट दॅट सॉंग वॉज गूड बरें जालें अपूर्बायचें हॅलो ओवन हॅलो कालें करता येता आसा हितू एम कॉम शिकून आसा खंय कॅनरा कॉलेज ए सी बरेंकन सिंग केलें मस्त खुशी जाली तुजें सॉंग आयकून स्पेशली हें सॉंग एक एवरग्रीन सॉंग तशें जाल्ल्यान आनी तूं आमकां आयकता तितलें आनीक आयकया म्हणून जाता सो बरें जालें तुजें सॉंग ताळो बरो आसा तुजो आनी तुजें थोडे थोडे उच्चारण स्पश्ट उच्चारण आसलें
एंडींग वर्ड्स तुझी बरी करून तुवें सिंग केलें बरें करून बॅलन्स केलें सॉंग वेरी वेल डन कंग्रेच्युलेशन्स हॅलो ओविन हॅलो हांवें आतां आयकलें प्रमाणे तूं एम कॉम करून आसा कॅनरा कॉलेजींत वय आनी तुज्या प्रायेक सहज जावन एक गांवचें पोदें तुवें कोणा म्हणून प्रपोज केला हांगे हाच्या पयले ट्राय म्हणल्यार प्लॅन आसा गे मोतीन मात आसा तशें न्ही ओविन गूड फादर बरें क्वेश्चन ओविन काल म्हळ्यार थोडे पटी हे पोदा आपल्या कितें इसारलें कारण आसा असले पोद हे कन्फ्युजी मायंड म्हणटात पळय आमी मोतीन काळजांत आशा आसता तोंडांत दोसरो बेन दिसता त्या एका बोगणांनी त्या टायपार बसून एक मोस्टली काय चिंता वेल पेपर नंबर बरयल्लें आसूं पुरो हे कित्याक म्हळ्यार तूं हें बरें वळलां म्हळ्यार पुरो इमॅजिनरी वड आमी हाज्या पयलीं एका गावप्यान हें गाव गायिल्लें आसा तें जाल्यार असलें कमेंट आमी केलां म्हळ्यार एक बरें तर इमॅजिनरी निमाणें वळें पासर केलो वळें तशें निमाणें एक म्हाका तुजो नवरो जालो जाल्यार एक इमॅजिनरी हांव कितलो मोग करता कोणा म्हणून सुद्दां तुज्या प्रायचांनी हें गावचें पोत पयने आनी तुवें बरें घेवन गायलां बरें घेवन गायलां ताळो तुजो कंट्रोल्ड ताळो हांवें ऑब्जर्व केलो बरो कंट्रोल्ड ताळो तुजो आनी प्लेजंट आसा मस्त प्लेजंट आसा आयकूंक बरें जाता आनी हांवें इल्लें दोळे दांकून इल्लें एन्जॉय केलें पोत तुजें आनी दुसरें हांवें म्हाका हें मस्त लायक जावचो पॉयंट कितें म्हणजे ताळो आनी आमी गळो आनी नाक म्हणटा म्हळ्यार नेझल म्हणटा बरें तुजें बरें कॉम्बिनेशन तें बरें आसा तुजें बरें कंट्रोल आहा म्हळ्यार नाकान धरता न्ही गळ्यान धरता न्ही इल्लेशें मिक्स करून तूं बरें सिंग करताय सो हें तुजें पॉझिटीव पॉयंट तो एक एडवांटेज फॉर यू मागीर तुज्या सिंगिंगान एफर्ट ना चड एफर्ट ना म्हळ्यार बरी सुलाभाय सिंग करताय तितें सुलाभाचें पद न्ही पूण तुवें सुलाभाय सिंग केलाय चड एफर्ट दाखयनासतना आनी ताळ जावन दी या श्रुती जावन दी म्हाका खंय तितले एक लुपोल्स या खंय म्हाका एक उणेपण बघूना हांव बरें करून तुवें मेनटेन केलाय सो ह्या खातीर तुका अभिनंदन पूण एक दोन तीन हांवें सांगचें जाल्यार तुका एक तोंड आनी इल्लें उक्तें केल्यार इल्लें बरें म्हाका थोडे खाटी तुवें लिप्सन मास सिंग केल्यार बरें बघतलें इल्लेशें आनी इल्लें तोंड ओपन कर इल्लें तुवें ट्राय केल्यार आनीकय सोबाय येता पदाक आनीकय सोबाय येत आनी तुवें हम्मींग करताना स्टार्टींग हम्मींग करताना बरें जोश आशिल्लें पूण हम्मींगाच्या एंडाक इल्लेशें सस्टेन या आमी तें फेड आवट म्हणटा पळय सडन कट करचें इल्लें फेड आवट कर या इल्लें सस्टेन दवरल्यार हम्मींग आनीकय सोंपता हे मायनर पॉयंट्स हे आमच्या कांय जजमेंटाक चड कांय ते उपास करनात पूण तुजें ओवरऑल यू तें तुजें गायन मस्त बरें आसलें वी ऑल एन्जॉयड ओके ऑल द बेस्ट ओविन थँक्यू सो मच हॅलो ओविन हॅलो तुजें गायन बरें जालें मा थँक्यू सो मच म्हाका दुसरें कांय सांगूंक ना सर तुका बरें मागता हाच्या पयलीं सांगून जालें तुका मरिया विशीं तें ओके म्हजो ताळो खायतलो तुजी व्हड विक सांगतलो